प्रायमाच्या सगळ्या दर्शकांक म्हजो स्वप्निलाचो माय मोगाचो येवकार. आनी आमी सध्या हांगासर आसा कांपाल मैदानाचेर, आनी हांगासर डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डॅवलॉपमेंट हांचो हो जो गोवा सारस 2017 हो हांगासर चालू आसा. आनी आमी हांगासर आयज भितर या, आनी थंय जी स्टॉल्स आसात, जी वेगवेगळे हँडीक्राफ्ट जावं नाल्यार वेगवेगळ्या कलेंतली जी शॉप्स आसात तेंचे कडेन आमी या, तेंचे कडेन इंटरॅक्ट करुया. आनी हांगासर कांय सरकारी जे गव्हर्मेंटाचे जे डिपार्टमेंट्स आसात तांच्यांनी हांगासर स्टॉल्स घातल्यात, तेंचे कडेन आमी या, आनी तेंचे कडल्यान आमी एक दोन तीन उतरां आमी हांगासर उलोवया. चला तर आमी भितर या. सद्याक आमी हांगासर भितर आयिल्लेत आसा, आनी आमकां एक हांगासर स्टॉल दिश्टी पडला गोवा खादी अँड विलेज इंडस्ट्री बोर्ड हांचो. हांगासर तेंचे एक रिप्रेजेंटेटीव आमच्या वांगडा आसा. सर तुमचें नांव? म्हाजें नांव विजयानंद नायक. हांव थंय सिनियर इन्स्पेक्टर म्हणून खादींक काम करता. आनी आमची स्कीम आसा न्हू ती पब्लीक नॉर्थ गोवा टू साउथ गोवा, आमी ते कितें पब्लिसिटी करपाक लागून हांगा बसलेले आसा. आमचे आमकां ऑलरेडी हांगसर एक हेंच्यानी DRDAN आमकां हें दिल्लें, स्टॉल दिल्लें आसा, आनी तेजेर ते ऑफीस आमकां एक ऑफीस दिलां, आनी तेजेर आमी ही पब्लिसिटी स्कीम करता आसा. हे स्किमीचें नांव आसा द प्रायम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम स्कीम. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंट्रोड्यूस प्रायम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम पळय आसा न्हू, ती आमकां रुरल एज वेल एज अर्बन एरियेक चलोवपाक जाय, एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन कर म्हणून. ताका 18 वर्सां पळय कोण पळय जाल्या न्हू, ते कोणे हे स्किमीचो हें घेवपाक जाता. 18 वर्सां जावपाक जाय हां कंप्लीट. आनी जर समज सर कोणी गव्हर्मेंट सर्वंट आसात ना, ते स्किमीक आमी हें दिना, ताका 1 ते 25 लाख सुद्दां आमी लोन दितात. ताका 2 सॅक्टर आसा, एक आसा सर्वीस सॅक्टराक 1 ते 10 लाख सुद्दां दिता, आनी मॅन्युफॅक्चरींग सॅक्टराक 1 ते 25 लाख दिता. ताका आमी सर्वीस सॅक्टराक ताका पळय 1 ते 10 लाख पळय दिता, ताका आमी 5 लाख पळय आसा न्हू, तेजे 8वी पास समज जर आसात जाल्यार 5 लाख दिता, अबाव 5 लॅक्स आसात जाल्यार. आनी 5 लाख जाणां विदावट क्वॉलिफिकेशन आमी हें दिता, कित्याक 5 लाख अबाव. अरे देव बरें करूं, तुमी आमकां एक बहुमूल्य अशी माहिती हांगासर दिली, आनी थँक्यू.
सद्याक आमी आसा डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीज गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा हांच्या स्टॉलार आनी तेंच्या हांगासर रिप्रेझेंटेटिव्ह आमच्या वांगडा हांगासर आसात आनी तेंचे कडेन आमी उलोवया आनी तेंकां विचारया की ह्या स्टॉलार बेजिकली हांगासर कितें जाता तें. सो हॅलो, तुमचें नांव कितें? दिनेश नायक. सर, आतां हो जो तुमी हांगा स्टॉल घातला डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीजचो, सो हांगासर बेजिकली जाता कितें? आमी हो स्टॉल स्पेशली उबारला लोकां खातीर पळोवपाक. हांगा वेरियस स्किम्स आसा पळय न्ही, पासून तुमकां खबर आसतले की फिशरमॅना खातीर खुबश्यो स्किम गव्हर्मेंट दिता, तांचो बिजनेस वाडचो, तांकां बळ मेळचें, एनकरेजमेंट मेळचें म्हणून आमी वेरियस ट्रेनींग दिता. आमचें एक ट्रेनींग सेंटर आसा, तें सगळे तरेचे ट्रेनींग म्हणजे ब्रॅकिश वॉटर, फ्रेश वॉटर, डिफरंट कल्चर, मसल कल्चर, क्रॅप कल्चर, तेच बरोबर वेरियस स्किम रायट फ्रॉम बिगिनींग आसा. त्यो म्हळ्यार कॅनो पर्चेस, नेट पर्चेस, सबसिडीज, ट्रॉलर पर्चेस. अंदूच्यान आमी दोन नव्यो स्किमी काडल्या, त्यो म्हळ्यार रेफ्रिजरेटर ट्रक्स. गव्हर्मेंट डायरेक्ट 50% असिस्टंट दिता ट्रक घेवपाक. तेच बरोबर अंदूच्यान आमी कोल्ड स्टोरेज, प्रोडक्शन ऑफ आयस ब्लॉक, हांच्या खातीर बी अप टू 50 लॅक्स दिवपाची सबसिडी आमचे कडेन आसा. आनी तश्यो खुबश्यो स्किमी आसा. आमी लोकां कडेन मागता की तांणी मुद्दम फिशरी डिपार्टमेंटाक विजीट करचें आनी डिफरंट स्किम आसा तांचो लाभ घेवचो. देव बरें करूं सर. अशेंच भोंवता भोंवता आमी हांगासर फुडें पाविल्ले आसा आनी हांगासर डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चराचो हांगासर स्टॉल आसा आनी तेंचे हांगासर रिप्रेझेंटेटिव्ह आमच्या वांगडा आसा. आमी तेंचे कडेन विचारया की तेंच्यांनी हो स्टॉल घातला, सर हांगासर कितें कितें काम चलता आनी ते लोक हांगासर लोकांक खंयची इन्फॉर्मेशन दिता. हॅलो. हॅलो, तुमचें नांव कितें? महेश काणकोणकर. महेश काणकोणकर. सो आमकां हांगासर आतां कितें चल्लां तें तुमी सांगूंक शकता? आमचें जें स्टॉल घातलां पयलीं हांगासर, तें आमी फार्मर्सांक अवेरनेस करपाक आनी इवन लोकांक अवेरनेस करपाक आमच्या डिपार्टमेंटाचे डिफरंट स्किम्स आसा. सो ते फार्मर्सां पर्यंत पावोवपाक मेन तेंकां. आनी दुसरें आसा कितें, फॉर एग्जाम्पल थोड्यां कडेन किचन गार्डन्स आसता, इल्लीशी भाजी रोयता आपल्या पोरसान, ते भाजयेचें कल्टिवेशन कशें करप, कितें करप, तेंकां कितें डिफिकल्टी येता, तेंकां रोग कितें, सारें कशें घालप, तेजी इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करता. थोड्यांचें कितें आसता, थोड्यांच्या घरान एक दोन माड आसता जावं आंबो आसता, तेंकां कितें रोग लागता, कितें डिफिकल्टी, कोणाक लागना, कितें सारें घालपाचें, तेंची इन्फॉर्मेशन हें करता आमी, तेंकां प्रोवायड करता. जावं इवन फूल शेती जावं फ्लावर्स कल्टिवेशन करपाक, तें सगळें सांगता. इतकें जाणून आनी आमचें हेजे डिपार्टमेंटाचे स्कीम जे फार्मर्स खंयच्या येतात झोनांच्यान, ते आमी आपल्या झोनान वचून कृशी कार्ड करून तेंकां स्किम्स कशें घेवपाचे आनी कितें करपाचें, ते इन डिटेल्स तेंकां आमी इन्फॉर्मेशन हांगासर दिता. हांगासर खरेंच हो एग्रीकल्चर जो डिपार्टमेंटाचो स्टॉल आसा तो खूब हांगासर तेंकां लोकांक फायद्याचो आसा. तो फक्त फार्मर्सां खातीर न्हू, तर जे किचन गार्डनींग करता तेंचे खातीर सुद्दां हांगासर खूब फायदेशीर गजाली, तेंकां इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार हांगासर मेळूंक शकता. आमी आतां भितर सरले तेन्ना आमी हांगासर जी सरकारी स्टॉल्स जे आसा तेंचे कडेन गेले आनी तेंचे कडल्यान आमी खुबशी म्हायती घेतली, ज्यो स्किमी ते लोक हांगासर लोकां पर्यंत पावोवपाक सोदता त्यो. पूण ही स्टॉलां सोडली जाल्यार हांगासर आनी खुबशीं स्टॉल्स आसात, जितून कपड्यांची, हँडीक्राफ्ट्स अशी खुबशीं स्टॉल्स हांगासर आसात. आमी आतां या एक अशी भोंवडी मारया आनी ती सगळीं स्टॉल्स आमी पळोवया.
तर आम्ही हंगासर खूबशी स्टॉल्स पळली जी हँडीक्राफ्ट्स असतात जाऊन लाईट्स असतात लॅम्प्स असतात आणि जी सरकारी जे स्टॉल्स आशिले त्यांच्याकडे आम्ही गेले त्यांच्या जे स्कीम्स असतात त्यो आम्ही जाणून घेतल्यो. तर वो आशिल्लो गोवा सारस 2017 वो वाटार आणि फुडले वर्ष 2018 आम्ही जरूर मेळूयात. तो मेरेन तुम्ही पळत राहत प्राईम.